The deaths of two tourists, one a teenager, under perplexing circumstances at separate rave party venues in Anjana and Vagator sparked concerns over police investigation. In the New Year's nightmare case, 19-year-old Kerala youth Sanjay Santosh ushered in the new year with friends at a party on Anjana's green beach. Videos show him dancing in a frenzy on speakers. Unnamed police sources stated that Santosh was brutally assaulted by bouncers and forcibly ejected from the venue. When Santosh failed to return to the hotel room, his friends filed a missing complaint. 3 days later, his decomposed body was discovered at Morjam Beach. The autopsy revealed assault injuries and a broken rib. The police await diatom report, which will compare water samples from Anjana and Morjam Beach with water found in Santosh's lungs and stomach to determine where he died. In the hilltop tragedy, 28-year-old Rajasthan man Ashutosh Jadawat fell unconscious while partying on a hilltop location in Vagator on January 20th. He was rushed to the hospital but died in 15 minutes, with the cause of death yet to be determined. त्यांना काही भुरगे केरळाचो जो एक ग्रुप आसा, 3 भुरग्यांचो जो ग्रुप आसा तो गोंया येयलेलो 31st एन्जॉय करपा खातीर. जेन्ना ते गोंया पावले तेन्ना ते एका रेस्टॉरंट हॉटेलान वचून रावले. जेन्ना हॉटेलान रावले तेन्ना जेन्ना राती 31st पार्टी जेन्ना चालवली तेन्ना ते तिगूय जे भुरगे आसात ताचो जो ग्रुप आसा भुरगे फ्रेंडांचो तो अंजुना वागातोर ह्या वाठारांत पावलो. जेन्ना ते पावले तेंच्यांनी पळयलें की हांगासर एन्जॉयमेंट चालू आसा. ते एका क्लबा कडेन गेले, क्लबान एन्जॉयमेंट करपाक गेले. पूण जेन्ना क्लबान एन्जॉयमेंट तेंची चालू आसली तेन्ना तेतूनच जो एक भुरगो तरणाटो जो 19 वर्साचो जो भुरगो संतोष संजय म्हणून हो जो भुरगो जो आसा तो खंय तरी सोर्साच्या म्हायती प्रमाणे तो एका स्टेजीचेर चडलो अशी म्हायती मेळ्ळी. स्टेजीर चडटाना तेजे कडेन कितें जालें हें आमकां अजून मेरेन कळोंक ना. पूण अशी म्हायती आसा की कितें तरी तेजे कडेन जालें, तेजे कडेन एसॉल्ट जालें आनी जेन्ना हे पार्टी जेन्ना चालू आसली तेन्ना तेतूंतले जे 2 जाण जे भुरगे आसा ते परत आपल्या रुमार घरा येयले. जेन्ना ते 2 जाण भुरगे घरा येयले तेन्ना तेंच्यांनी पळयलें आनी तेंच्या मनान अशें येयलें की आपलो जो एक साथीदार जो आसा तो खंय तरी मिसींग आसा, तो खंय आसो. त्या राती तो घरा पावूंक ना. घरा पावूंक नासल्या कारणान तेंच्यांनी वेट केली की बाबा हो खंय तरी रातभर या सकाळ मेरेन घरात वच. जेन्ना तेंचो जो साथीदार जो आसा संजय हो घरा जेन्ना रुमार जेन्ना पावूंक ना तेन्ना तेंच्यांनी जे तेजे फ्रेंड जे आसा तेंच्यांनी तुरंत वचून अंजुना पुलीस स्टेशनार हेची कंप्लेन रजिस्टर केली. जेन्ना कंप्लेन रजिस्टर केली तेन्ना सक्तीन खंय तरी अंजुना पुलीस येयले आनी तेंच्यांनी तपास चालू केलो. तपास जेन्ना चालू जालो तेन्ना खंय तरी 3 दिसां उपरांत तेजी जी बॉडी जी आसा ती ह्या बिचाचेर खंय तरी सांपडलेली आसा. बॉडी जी सांपडली तेजी 3 दिसां उपरांत ती खंय तरी एका बॉर्डरीचेर सांपडली. पूण ती बॉर्डर जी आसली ती खंय तरी पेडण्या पुलिसांक लागताली बॉर्डर. सद्या जेन्ना बॉडी पुलिसांनी कस्टडीन घेतली आनी जेन्ना तेंच्यांनी बॉडी पळयली जाल्यार त्या बॉडीचेर खंय तरी चॅस्टाचेर तेच्या मार्क आसले. दिसून येयलें की खंय तरी तेजे कडेन कितें तरी घडलां, हे शुअर शॉट घडलां तेजे कडेन अशी जेन्ना ती बॉडी पळयली ते मार्क्स पळयले तेन्ना कळलें. पूण आतां सद्या पेडण्या पुलीस जे आसा ह्या केसी फाटल्यान तेंची इन्क्वायरी चालू आसा. नॉर्थ गोवा आमचे SP निधी बर्जन ह्या केसी फाटल्यान तांचो तपास चालू आसा. Sai Prasad Gupte for Herald TV.